एड्युकेशन मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदतां, हे जे आयज आझाद मैदानाचे लोक आहात न्हू, हे ते लोक ज्या लोकांनी तुमकां वोट मारला, 40 जाणांक सांगता जे असेंब्लीन फाल्यां तुमी असेंब्ली आसतली फाल्यां आनी ते असेंब्लीन बसतले तुमी आनी थंयसर भाशणां करतले आनी नाटकां करून दाखयतले आमकां आपूण मारता तुका आनी तूं दुखलेल्या भशेन कर म्हणून. जे ऑपोजिशन आहा न्हू तांकां हांव स्ट्रेट फॉवर्ड सांगता, तुमकां जर कापासतात आहा न्हू जाल्यार हांगा येवन बसा. त्या असेंब्लीची आमकां गरज ना. असेंब्लीन कसलीच प्रॉब्लमां सॉल्व जायना. म्हाज्या वास्कोन जो कोळसो आहा तेजे प्रॉब्लम सॉल्व जायना, डबल ट्रॅकिंगाचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना, डिफॉरेस्टेशनाचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना, हिल कटिंगाचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना आनी गोंयकारांचे जे आमचे वर्कर्स आहा तेंची कसलीच प्रॉब्लमां सॉल्व जायना. आयज जे हांगा बसले गोंयची जनता हे वोटर तुमचे आनी हेंच्यांनी तुमकां प्रामाणीकपणान वोट मारलेलो आनी तुमकां थंय ह्या लोकांनी कामाक लायल्यात थंयसर आनी ह्या लोकांच्या जिवाचेर तुमी तो पगार खातात थंयसर. तुमकां 2 लाख पगार आसा पूण तांकां 10,000 पगार आसा. विचार करा तुमी कितें करतात ते. कितें जर तुमकां मॅथ्स कळना, सपोज मॅथ्स म्हणटा कितें तुमकां कॅल्कुलेशनां तुमची रॉंग आसा, कळ्ळें तुका. आयज जे आमी कमी वर्गाचे लोक आहात न्हू हेंची छळणूक चालू आहा सारकी. कितें आयज तुमकां जर मॅथ्स कळना, परत सगळे मिनिस्टर आहा न्हू परत शाळेन वचा बसा आनी एकूच सब्जेक्ट घेवन बसा मॅथ्स, जेणे करून तुमकां कळटलें आयज म्हारगाई कितली जाल्या, कितें कडधान्याचो रेट कितें आसा, सिलिंडराचो रेट कितें आसा, सोसायटी हाडपाक कितले पयशे पडटा, कितें आनी बाकीचो जो परपंच आहा भुरग्यांचें ट्युशन, भुरग्यांचें शिक्षण, मागीर तेंच्या शिक्षणाक लागता तो पयसो, हे कॅल्कुलेशन करशात न्हू जाल्यार 30,000 सुमार पावता ते सामान्य. म्हणजे आयज जेंकां तूं कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम हो व्हायरस, कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम हो व्हायरस जो पयलींच्या सरकारान आमकां हाडून दिला न्हू, हे व्हायरसा खातीर आमचे जे वर्कर आहात न्हू तेंची लायफ काबार जाली. अरे ते 40 कामाक लागले आनी 60 केन्ना पावले, रिटायर केन्ना जाले, भुरगीं केन्ना व्हडली जाली कळकूच ना तांकां. हो व्हायरस आयज आमचे वर्करांचे पोट मारता आनी हो व्हायरस कोणी घातला खबर आहा? तुमी पॉलिटिशनांनी. हे कॉन्ट्रॅक्टर हाडून घालतात आनी हितून फायदो कोणाचो? हे कॉन्ट्रॅक्टरांचो फायदो. एक वर्कराचेर 5-5 हजार रुपया खाता, खावंक पावनाका. ST कम्युनिटीन बॉयकॉट करपाची तुमकां शिटकावणी दिल्या. 1,70,000 लोक आहा, कळ्ळें तुका. तेंचे प्रॉब्लम जर सॉल्व जायना, तेंचे रिजर्वेशन प्रॉब्लम सॉल्व जायना, तेंच्यांनी बॉयकॉट करतले म्हणून सांगला. आनी आयज जर सगळेच लोक जर अशी डिसिजनां घेवंक लागली जाल्यार इलेक्शन कमिशनाक हेचो परिणाम भोगचो पडटलो, कळ्ळें तुका. सो हांव आमच्या CMाक एक बारीकशी हांव मेसेज दिवंक सोदतां. हे तुजे लोक हे सरकाराक आदार दिता, आमच्या गोंया खातीर काम करता, आपल्या पोटा खातीर काम करता, त्यांचो पगार जो आहा कितें तो वाडयता काय ना तो म्हाका खबर ना, पूण म्हाजो शंकर पोळचो जो डिमांड आहा हो सगळो स्टाफ आहा तो कन्फर्म जावपाक जाय आनी तेंचें पोट तांकां मेळोंक जाय. देव बरें करूं. भाव हांगा बसलेले आनी भयणी जे आहा तांकां आमी मना पासून हेतून तांकां आमी सपोर्ट करता. तुमकां खबर आसतली गोंयच्या CMाचो एक डायलॉग आसा, भिवपाची गरज ना म्हणून. होय आयज खरोखरच गोंयच्या CMाक भिवपाची गरज येयल्ली आहा. जो पयसो जो मॅनेजमेंटा कडेन येता आनी काही मॅनेजमेंट तांकां जर पयशे जर दिना म्हणटा न्हू, त्या टिचरी जे भुरग्यांक जे कितें शिकयता, शिक्षण जे शिकयतात तेंच्यांनी मरे अक्कल घेवपाक जाय. आमी एक तर गुरू म्हणून आमी तुमकां खबर आसतलें आमी गुरू पौर्णिमा गुरू आमी इस्कॉलान गुरू मानता. ते भुरग्यांचे हे काम करतात. जे ड्रायव्हर तुमी अशें धरूं नाका. ड्रायव्हर म्हणजे खंयच्या खंय आयज काडलो आनी फाल्यां उडयलो अशें धरूं नाका. आयज जर ताका कोण टिचरी धमकी दितात किंवा गोंयचो CM जर आपूण हाडल्या उपरांत तुमकां खबर आहा 4-5 मनशांक आफयतलो तो पळय. हेच्या फुडें हेतूंतले जे कोण आहा तांकां 4-5 मनशांक आफयतलो आनी चाव दितलो हाडून आनी म्हणटलो आयज तुमी कांय भिवो नाका, आमी तुमचें काम करतात. तुमी मेमोरंडम दिल्लो, त्या मेमोरंडम हेका सांगलेलें खंय कोण डायरेक्टर जो कोण आसा एज्युकेशनच्या डायरेक्टरान सांगलेलें खंय आपूण करता म्हणून आनी CMान ताका डायरेक्शन दिल्लें आनी जेन्ना ही मेळपाक गेल्ली तेन्ना खंय आपणाक कांय खबर ना म्हणून. एक गोंयचे हांव CMाक एक प्रश्न करता हितूनसून आयज की तुमकां मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलो तेन्ना MLA पगार कितलो आसलो? गोंयच्या CMान डिक्लेअर करपाक जाय तेन्ना म्हाका दिसता 70 का 80 हजार पगार आसलो. आयज तांकां पगार मोर दॅन 1,70,000 आसा. तेन्ना हांकां आमच्यो गाडयो, गव्हर्मेंटाच्यो गाडयो, गव्हर्मेंटाचे ड्रायव्हर, गव्हर्मेंटाचो स्टाफ, बिलां हेंची गव्हर्मेंट उदकाची गव्हर्मेंट फारीक करता. हे चायेचो कपाचे सुद्दां हांकां पयशे फारीक करता. तर सर्वसाधारण जे आयज जे तुमकां भुरग्यांची सुविधा भुरग्यांक व्हरून घरा कडेन व्हरून पावयतात, सकाळीं उठोवन इस्कॉलान व्हरून पावयतात, इस्कॉलांतून परत घरा कडेन रितसर हाडून पावयतात. जर प्रमोद सावंताक आमी सांगता, जर प्रमोद सावंतान हांकां फटोवपाचो प्रयत्न केलो आनी काडपाचो प्रयत्न केलो न्हू, अख्ख्या गोंयचे आमी जे लोक आहा नॉर्थ गोवाचे आनी सावथ गोवाचे लोक तुमच्या दारा कडेन बसतले आनी असेंब्ली चालू आसा, असेंब्ली फाल्यांच्यान चालू आसा. तुमकां मरे फटिंगपणां करपाची संवय जाल्लेली आसा. पोलिसांक हाडपाचें, पोलिसांक हांकां गण भंय घालपाचो, पोलिसांक हाडून हांकां उखलपाचें. अख्खे हांगासून जर तुमकां कलेक्ट बशीन जर घातले व्हरतना पेडणे अशें भोवन हाडटले हांगा हाडून सोडटले. पूण आमी तुमकां रस्त्यार चलोंक दिवचे ना. आमी सांगता 144 कलम तुमी लायल्लो फाल्यां तुमकां पयलींच मरे भंय दिसता. आमी जो कलेक्टर जो नॉर्थाचो आसा तो 144 कलम कित्याक लावन लायता आमकां कळपाक जाय.
कित्याक लागून आमी डेमोक्रेसीन आसा म्हणजे 144 कलम 144 सेक्शन जे लायलेले आहात तुमी तुमकां भंय आसा आनी भिवपाची गरज ना म्हणून सांगता प्रमोद सावंत तूं कित्याक लागून तुमकां स्वता भंय दिसता प्रमोद सावंता एकूच सांगता तुका आमी एक ड्रायव्हर म्हणून दवरता सकाळी 7 घरांसून भायर सर मरे तुका सकाळी कित्याक तूं जडी बुडया डॉक्टर डॉक्टर जर म्हणटा न्हू तूं जडी बुडया डॉक्टर तूं सकाळी 7 भायर सर एका भुरग्याक व्हरोन मरे इस्कॉलान सोड आनी एकाक दोनांक हाडून तेजे परत घरा सोड कितलो टायम लागता आनी तितलो पगार तुका दवरता पळय एक म्हयनो सर्वीस करून दाखय तूं एक म्हयनो सर्वीस करून दाखय आनी आमकां तुका कळटलें हांव तुका म्हयन्याक पगार दिता ओपनली सांगता गोंयच्या जनतेक लागून काम कर गोंयचे जनतेक जे भुरगे जे आहेत तूं शिकावून भुरगे घेतात आनी तांकां जे आहेत ते कानान जेंचे घालतात न्हू ड्रायव्हराक कानान घालपाक तुका आमी खंयच्या परिस्थितीन दिवचे ना